लोकगणतीच्या पुस्तकावेलो वाचप 26. ती वर्षाची पिढा सोंपल्या उपरांत सर्वेस्परान मोइजेसाक आनी एलियाजाराक आरोनाच्या पुताक मेळ्ळे. आख्खे इस्रायल पोरजेची कुटुंबान कुटुंब गणती कर. 20 आनी वयर पिरायेच्या आनी लढाय शिपायकेक उपकारतात तसल्या पुरुषांचो हिशोब कर. हाका पाळो दिवन मोइजेसान आनी एलियाजारान त्या वर्साचे पिरायेच्यांक आपयले. मोआबाच्या उंच मैदानार, जॉर्दान नदी आनी जेरिको मुखार. इस्रायल पोरजेंतले इजिप्तांतले आयले तेये. रेउबेनाचे कुळ. रेउबेन जाकोबाचो मालगडो पूत. आनोक आनी पाळू हांची सोसोत. हेजरोन आनी कार्मी हांची सोसोत. या कुळाचे सगळे मेळून 43,730 दादले जाताले. पालूची सोसोत एलियाब आनी ताचे पूत नेमुएल, दातान आनी आबिराम. दातान आनी आबिराम हांकां पोरजेन विचून काडलोले. ते मोइजेसाचेर आनी आरोनाचेर आड कोलपले आनी कोराच्या बागांत गेले देखून सर्वेस्पराचेरूच आड कोलपले. जमीन उक्ती जावन तांकां गिरासले आनी कोरा आनी हाचो पाटलाव केलो त्या 250 मनशां बराबर उज्यांत मरून गेले. उरलेल्या लोकांक तांणी शिडकायले, पूण कोराचे पूत मेले नात. सिमियोनाचे कुळ. नेमुएल, जामीन, जाकीन, जरा आनी शाऊल हांचे पुर्वज. या कुळांचे सगळे मेळोन 22,200 दादले जाताले. गाडाचे कुळ. जफोन, हागी, शुमी, ओजनी, एरी, आरोद आनी आरेली. या कुळांचे सगळे मेळून 40,500 दादले जाताले. जुदाचे कुळ. शेला, पेरेज, जरा, हेजरोन आनी हामोन हांची सोसोत. जुदाचे 2 पूत आनी ओनान कानान गांवांत मेले. या कुळांचे सगळे मेळोन 76,500 दादले जाताले. इसाकाराचे कुळ. तोळा, पुआ, जाशूब आनी शिमरोन हांची सोसोत. या कुळाचे सगळे मेळोन 64,300 दादले जाताले. जेबुलूनाचे कुळ. सेरेद, एलोन आनी जाहलील हांची सोसोत. या कुळांचे सगळे मेळून 60,500 दादले जाताले. जुजेची कुळां. ताचे 2 पूत मानासे आनी एफ्राईम. मानासेचे कुळ. ताचो पूत माकूर आनी वो गिलियादाचो बापूय. आनी गिलियादाची कुळां ही इयेzer, हेलेक, आसरिएल, शेकेम, शेमिदा आनी हेफेर. हेफेराच्या पुताक जेलोफेहादाक पूत नासले, फकत धुवो. तांची नांवां माला, नोआ, ओगला, मिल्का आनी तिर्जा. या कुळांचे सगळे मेळोन 52,700 दादले जाताले. एफ्राईमाचे कुळ. शुतेला, बाकेर
आनी ताहान हांची सोसोत. शुतलाचे पूत एराना खातीर एरानाच्या कुळा प्रमाणे. कुळांचे सगळे म्हणून 32,500 दादले जाताले. हांचो सगळ्यांचो पूर्वज जुजे. बेंजामिनाचे कुळ बेला, आशबेल, आहिराम, शेफुफाम आनी हुफाम हांची सोसोत. आर्द आनी नामान हांचो पूर्वज बेला. कुळांचे सगळे म्हणून 45,500 दादले जाताले. दानाचे कुळ हुशिमाची सोसोत. आनी कुळांचे सगळे मेळून 64,400 दादले जाताले. आशेराचे कुळ इम्ना, इश्वी आनी बेरिया हांची सोसोत. एबेर आनी मालकिएल हांचो पूर्वज बेरिया. आशेराक एक धूव आसली आनी तिचे नाव सेरा. कुळांचे सगळे म्हणून 53,400 दादले जाताले. नेफ्तालीचे कुळ जेसिएल, गुनी, जेसेर आनी शिलेम हांची सोसोत. कुळांचे सगळे मेळून 45,400 दादले जाताले. गंठेंत मेजले तांचो सगळ्यांचो अंक 6,01,730 दादले. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, जण एका कुळाचे वडाये प्रमाणे गांव वांटून काड. व्हडल्या कुळाक व्हडलो वांटो आनी धाकट्याक धाकटो वांटो, आनी सर्ती घालून ते वांटे कोर. लेवीचे कुळ 3 कुळांनी आटापलोले, गेर्शोन, कोहात आनी मेरारी. हांची सोसोत लिबनी, हेब्रोन, माली, मुशी आनी कोरा. कोहात जावन आसा आमरामाचो बापूय. आमराम लेवीचे धुवेकडेन लग्न जाल्लो. ही इजिप्तांत आसतना जल्मली. तिचे नाव जेकोबेद आनी आमरामाक तिणें 2 पूत उत्पन्न केले, आरोन आनी मोइसेस, आनी एक धूव मिरियम. आरोनाक 4 पूत आसले, नादाब, आबियू, एलियाजार आनी इतामार. नादाब आनी आबियू मेले जेन्ना तांणी अपवित्र उजो सर्वेस्पराक भेटयलो. लेविताची सोसोत पुरुष एका म्हयन्याचे आनी ताचे वयर सगळे म्हणून 23,000. आनी हांकां कुशीनूच मेजलोले, एरा बराबर न्हय, कित्याक हांकां इस्रायेलांत बाट बेस दिलो ना. हांकां मोइजेसान आनी एलियाजारान मेजलोले मोआबाच्या मैदानार, जॉर्दान नदी पलतडी जेरिको मुखार. आनी सिनाय अरण्यात मोइजेसान आरोनान मेजलोले, तांतलो एक लेगून आतां उरलो ना. सर्वेस्परान म्हणलोले की सगळे अरण्यात मरतले. काडून कालेब जेफुनेचो पूत आनी जोशुआ, नुनाचो पूत, आनी तशें घडलें.